लोकमान्य टिळक. स्वराज्य हो म्हजो जल्मसिद्ध हक्क आनी हांव तो मेळयतलोच हो चैतन्य मंत्र टिळकान भारतीय लोकांक दिलो. टिळकांचें शिक्षण चिखली गांवांत महाराष्ट्र राज्यांत जालें. भुरगेपणांत ते घटमूट आनी धीट आशिल्ले. गणीत हो तांचो आवडीचो विशय. तांकां व्यायामाची आवड आशिल्ली. खूब अभ्यास करपाक आंगूय घटमूट आसूंक जाय अशें तांचें मत आशिल्लें. ते नेमान व्यायाम करताले. ब्रिटीश सरकारान देशद्रोहाचो आरोप लावन लोकमान्य टिळकांक बंदखणींत घाले. थंय ताणें गीता रहस्य आनी ओरायन अशे व्हड ग्रंथ बरयले. भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपा खातीर तांणी पुण्यांत न्यू इंग्लीश स्कूल नांवाची शाळा सुरू केली. लोकजागृताय करपा खातीर तांणी केसरी आनी मराठा हीं दोन दिसाळीं काडलीं. लोकांक एकठांय हाडपा खातीर टिळकांनी भौशीक शिवजयंती आनी गणेशोत्सव सुरू केलो. आपल्या देशाचो आनी देशांतल्या लोकांचो मोग करपी असो हो फुडारी 1 ऑगस्ट 1920 दिसा सगळ्यांक फाटीं सोडून देवा घरा गेलो.